आगो ब्रिजीट, तुवें म्हज्या मुखार मिसाक आसलेले ते चेडवाक नोटीस केल्लें? ना रे, हांव तुगे एक बांक सोड हाटल्यान बसलो न्हू, हांवें नोटीस केलें ना. कित्याक, कितें जालें ते चेडवाक? आगो, ते चेडूं मिसाक चिंगम खातालें. चिंगम? आरे आवट्या, चिंगम न्हू तें, च्युइंग गम तें. राव आं एक मिनट. त्या दिसा हांवें म्हगे केंस 2 सेंटीमिटर कट केल्ले, ते तुका नोटीस करपा जालें ना. आनी दुसरी चेडवां कित खाताय आनी कित खायनाय तें बरें नोटीस करपा जालें ना तुका? आगो, ते तोंडान इतू आवाज करताले चँग चँग करून, मागीर कोणूय नोटीस करतलोच न्हू. बरें बरें, हे फावट सुटलो तूं. बट मिसाक कोण च्युइंग गम खाताय रे? तितलेंच न्हू, कोमिन्यांव आनी घेवपाक गेलां. सायबा भोगोस. तूं जाणा, according to the old tradition कोमन्यांव घेवचे पयलीं 3 वरां तरी उपास करपा जाय. हां वय, बट इतू गोरमेन उदो नासतना आतां रावपा जाता रे? आगो, उदो अलावड हा. उदो म्हणल्यार उगडास येयलो, तूं गेल ते आयतारा पात्रांव कॅफेन सामोसा खातालें न्हू गो, मागीर कित काय म्हणल्यार अर्दे वरान मिसा मगो तूं सामोसा खावन. आरे म्हाका उगडासू ना, आनी भुकूय खूब लागलोली. वय गो, फाल्यां परवां तुका डॉक्टरान सांगल्या तुका उमकी वरां उपास करपा जाय म्हूण. तुका जाल तें दुयेंस बरें जावपा, मागीर तूं उपास करचें वय ना? करतलें तर. लॉज नासतल्यार सांगता चोय कित कोन, आपल्या जिवाचो चड मोग करता ते सर्गीच्या बापा परस. आं, चूक जाली मानता, दुसरे फावट करपा ना. Good girl. पूण एक रे, कांय च्या पिवन वचपा जाता न्हू, उदकूच न्हू तें, तितून दूद कांय आसना न्हू. तूं मुगो बुक्कड सुदरपा ना. ब्रेकअप, वयता हांव. आरे राव रे, च्याव लागून ब्रेकअप कोण करता? तुका जाय जाल्यार आयज वचून च्याव पिवपाची सोडटा जाल्यार राव रे.